तळें आसा न्ही चिंबलचें, हय हय तें फामाद अशें तळें आनी तें नॅचरल हेरिटेज ऑफ गोवा. आनी चिंबलाचें तें तळें सगळ्या पणजेन सुद्दां जेन्ना उदक नासतालें, तें थंयच्यान वॉटर सप्लाय जाताली. आनी 1908आन तें एक टनल बांदिल्लें थंय आनी थंयच्यान तें उदक सप्लाय जातालें आनी तें मेडिसिनल प्रॉपर्टी आसा त्या तळ्याक. सो that तळें तें हिलाचेर आसा, तें डोंगराचेर आसा. सो डोंगराचेर आसा तें तळें. जाणा. अशें जें तळें जें rich in biodiversity, rich in natural heritage सगळें आसतना तें आमी म्हणना की युनिटी मॉल ओपोज, आमी ओपोज आसात किंवा ते प्रशासन स्तंभाक ओपोज आसात. ताका ओपोज ना, पूण थंय नाका. कित्याक ताजी सगळी जी सिवेज आनी हें आसा, सगळी गार्बेज तातूंत वतली आनी तें तळें डिस्ट्रॉय जातलें. ते आतां लोकल्सांनी सुद्दां सांगलां की तांकां तें तळें जाय वाचयलें. हांव कितें म्हणटा सरकाराक की जायत्यो बॅरन लँड्स आसा न्ही, जंय कांयच ना, थंय नॅचरल हेरिटेज ना, थंय तुमी घालात युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ. ते तळें बुडोवन, पयलीं IT park येतालो थंय, IT पार्काक ओपोज नाशिल्लो, पूण ते तळें बुडोवन IT park नाका आशिल्लो. तळें वाचोवपाक जाय न्ही, ती नॅचरल हेरिटेज आमची जी आसा ती वाचोवपाक जाय. ताज्या खातीर हो आतां मोर्चा लोकलांचो आयला, ताका हांव सपोर्ट करता. प्रज्वल, आनी एक काल तेणे स्टेटमेंट काडला, जो रुडॉल्फ आमदार, स्थानीक आमदार आहा, तो म्हणटा ही जे पयली आयआयटी जो प्रोजेक्ट येतालो थंय, कलर पयलीं येतालो तो रिजेक्ट जालो, तो सामको तळया कडेन. आतां तळया खुबूच पयस आहा म्हणटा तो. तेजेर कशें कितें म्हणटात तुमी? ना. तुमकां सुचना आहा तेजी? ना, तांणी आतां म्हाका सांगलां की लोकल्सांनी ते सगळे ती सिवेज आनी सगळें जें कितें आसा न्ही, तें सगळें तातूंत तळ्यान वतलें म्हूण, तळें स्पॉयल जातलें, ताजें एनवायरमेंटल जें हें आसा न्ही, थंय सगळें डिस्ट्रॉय जातलें म्हणटा. लोकल्सांनी सांगलां, लोकल्स म्हणटात न्ही आमकां नाका म्हणून. सगळी ती हें गार्बेज आसा, हें आसा, तळ्याक ओपोज ना हें हाका युनिटी मॉलाक ओपोज युनिटी ना म्हणटा. मॉलाक. ती युनिटी मॉल, प्रशासन स्तंभ ते दुसरे कडेन खंय व्हरात म्हणटा. थंय नाका. जंय बॅरन लँड आसा पळय, थंय व्हरात न्ही, थंय नाका. कितले पयस आसूं हें दिसता तुका? हा? हे जे तळें आहा न्हू, तेज्या पयसून कितले पयस आसचे अशें दिसता? म्हळ्यार बफर लायन कितली आसची अशी दिसता? ते म्हाका सारकी डिटेल्स हें खबर ना. पूण आमी जेन्ना तळ्या कडेन वयर पळय, तेन्ना IT पार्काचे तेन्ना टायमार गेल्ले, तेन्ना पळयलें की ते थंय लागीं ते पुरोवनूच घालपाक सोदताले तेन्ना. पण आतां कितले ते exactly आतां म्हाका आतां मातशें पयस घालता म्हणटा. हय, पयस सुद्दां घाले जाल्यार तांकां लोकल्साचो ओपोज आसा, तांकां ते नाका थंय. न्हू, तूं एज अ हिस्टोरियन आनी तो टॅक्निकल कशें पळयता? ना, हांव पळयता, कित्याक पळय, खंयचीय नॅचरल हेरिटेज सायट आसता पळय, ताजे इन the vicinity सायडीन जर कितें आयलें न्ही, त्या त्या हातून ताजें एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन जायत वता. इमिजिएटली आज जावचें ना, पूण ओवर the years जातलें. सो ताजी सुवेज आनी ताजी म्हणजे फ्युचराक त्रास जातले लोकांक. फ्युचराक त्रास जातले. इमिजिएटली आज घालें, फाल्यां इफेक्ट जावचें ना. ताज्या खातीर थंय थंय नाका म्हणटा. स्लो प्रोसेस. आनी खंय करात न्ही, आनी दुसरे कडेन करात. आनी खंयची आहा खंय दिसता तुका प्लेस? प्लेस कितल्यो आसा मरे गोंयान, कितल्यो प्लॅटोज आसा, बॅरन लँड्स आसा. की I I टीक आतां संपूर्ण पृथ्वी प्रदक्षिणा घातली, खंयच मेळोंक ना. ना ना ना, जागे कितले सत्तरी आसा. केल्लें ते आतां लास्ट ना, ना. हांगासर शिरोडा मतदारसंघात पावलें, थंय खंय हें जालें. ना, जागे जायते आसा. जायते मेगा प्रोजेक्ट्सांक जागे कशे मेळटा तर? ते मेगा प्रोजेक्ट घालपाक जागे कशे मेळटा? जागे जायते आसा हांगा. लोकलचो ओपोज आसा आनी लोकलान सांगता, ती बायल सांगता पळय, तिणें सारकी क्लियरली सांगलां. सो तांकां लोकल्सांक जें नाका आनी एनवायरमेंटली डिग्रेडेशन. तूं तूं आतां कसो सपोर्ट, ते आंदोलन करीसर तांकां सपोर्ट दितलो ते आसा सर? इवन तेन्नाय तांच्या बरोबर आशिल्लो, आतांय आसा. आसा, फुडें आसतलो. हांव सदांच आसतलो. Okay, Shrikrishna Halarnkar, city news, Goa. Thank you very much.